Hello everyone, good morning and welcome back to channel. Friends, सगळी कशी आहे तुम्ही? बरे आहे न्ही? आमी बी बरे आहे. सो आयचो व्लॉग हांवें बेगीन स्टार्ट केला. आतां टायम 9 जालो आहाय. मुगे ब्रेकफास्ट बी सगळो जालो. आयज बेबी आनी बाबा बेगीन करायतली 12:30 सुमार. आनी आतां म्हाका डॅडीगे भाव मुगे हेल्प करपा जाय, तो घराक पेंट काडटा. सो ह्या व्हिडियोन तुमकां लास्ट एंडिंगा हांव तुमकां यूट्यूबाची जर्नी शेयर करतलो, how to start a YouTube channel आनी मुगे यूट्यूब चॅनलाचे. सो जायत जाण ह्या चॅनलार मुगेले न्यू येयले सबस्क्रायबर. सो फर्स्ट थिंग हो मुगे चॅनल कोंकणी, हेचेर हांव आमगे गोवन लायफ, आमगे विलेज लायफ, डेली लायफ अशें करून दाखयता. आनी तेतून कितें भायर वयता तेन्ना भायर हांव तुमकां दाखयता, जावं डिफरंट प्लेसीर. सो आतां पयलीं सद्या डॅडीगे भाव हेल्प करता आनी मागीर तुमकां हांव मेळटा. सो हिंग शो चलत हांव चोयता व्हडो चोय लागतो शेफ म्हूण. हो बरो आसा तो, बरो लागत म्हाका लागतो शेफ. सो चल आतां हांव चोयता डॅडीगे भाव कितें करता. चोय सगळे पेंटींग करताय आख्खे. ते वण्टी उरलो आहे पेंट करपाचे. सो हांव सगळो आयलो फ्रेंड्स तितवागे थिंगा. आनी हिंगा हे वोला जालो, हे वोला सगळें मान जालो. तुमकां भायल्या वद्दां दाखयता सद्या. चय भायल्या वद्दां हें सगळें जालें मारून. चय हें आख्खें जालें. आतां तो थोडो भितर उरलो आहा. आनी हिंगा चय बरीं झाडां आतां बरें जाताय, बारीक जाताय. चय चय पयलीं हिंग जायती बरी आहा. चय ही चोय एक आहा, मागीर थिंग वयरूय आहा ती वटेन. चोयलें. सो आतां सद्या मातसो कॉफी ब्रेक घेयलो आहा. हिंग गेलो आहा ब्रेक कॉफी आनी सांगतना आमगे बिस्कीट चोय, मेरी बिस्कीट आतां हे आतां. आनी मागीर परतून ताका हेल्प करपा जाय. आनी हिंग न्ही फ्रेंड्स चोय ड्युलॅक्सा पेंट हाडलो. चोय चोय ड्युलॅक्स प्रॉमीस स्मार्ट चॉयस म्हणून इंटिरियर. आनी ही 20 लिटरांची चली, 20 लिटर. आनी एक पडले 3500 पडले. बरें येता पेंट. चोय आख्खें मारला. चोय कांय अशें करून चड लागना. चोय आती कांयच लागना. सो पेंट म्हणटू ओके, आख्खे आख्खे फुल मारून कंप्लीट जालो. तिती हो थिंग ती बालटी दिता चोय थिंगा. आनी आतां सगळें जालो आमगे जालो ऑलरेडी. भितर भितर सगळें काबार जालो मारून. चोय भायलें मारला, थिंग सकलो मारला, सगळें मारला, आख्खें सगळें माल काडला. चोय भायलें सुद्दां. सो आयज न्ही फ्रेंड्स नुस्तेकारा कडेन स्क्विड्स केलेले आनी तेजे हांवें कायटन केला, मागीर शीत केलें आनी कोडी केली, सगळें केलें. आनी मिसीस माय बरी भायर सरलो आहा. आनी मातशें वखदान मागीर म्हाका बेबी हाडपा वचपा जाय, कित्याक आयज बेबी बेगीन येता न्ही. सो हेचे फ्रेंड्स रच्यात मसालो घालून स्क्विड्स केलो आहा. हेचे चोयले बेबी येयले फ्रेंड्स. आयस्क्रीम कितें हाडलें तें? आयस्क्रीम चॉकलेट, चॉकलेट. यो रे बाबा, चोय बाब बेगीन यो. घे मरे कितें जाय घे. चल आतां फ्रेंड्स सारकी चड गरमी जाता. हांव शॉपार गेलोलो. चोय एक लिमका आनी एक पिकल घेवन येयला, कित्याक गरमी चड आहा न्ही. सो फ्रेंड्स आतां आमगे पेंट बी सगळो मान जालो. टायम 5:30 जावन गेली आनी हांव चोय घराक येयलेलो. चोय बेबी तुमकां हाय म्हणपा सोदिता. सो आतां दीस जालो काबार आनी रात येयली. आमगे जेवण बोण सगळें जालें. सो व्हडो हांवें तुमकां सांगलेलें हांव यूट्यूबार शेयर करता म्हूण. फर्स्ट थिंग म्हाका कमेंट्स येयलेले how to start a YouTube channel म्हूण. सो फ्रेंड्स यूट्यूब न्ही व्हेरी सिंपल स्टार्ट करपाक. तुमी जस्ट यूट्यूब स्टार्ट करता जाल्यार फर्स्ट थिंग यूट्यूब चॅनलार वचपाचें, थिंगा ईमेल I D create करपाची आनी तुमगे चॅनलाचें नांव घालपाचें कितें तें. आतां विडियोज जे तुमी करताय ते डिपेंड तुमचेर आहा. तुमगे केसो टॅलंट आहा, केसो स्कील आहा ती तुमच्यान दाखोवपाक शकताय. कुकींग जालें, डॅन्सींग, मागीर आर्ट जावं दुसरें आनी सोशल मिडिया अशें करून हें आसताय ते इन्फ्लुएन्सर, मागीर other types personal life vlogging, दुसरें कितें तुमच्यान दाखोवपाक शकता एकॉर्डिंग टू your नीश, तुमकां केशें कोन्न लायक जाता तेशें कोन्न आनी एशें कोन्न यूट्यूब चालू करपाचो. सो फर्स्ट थींग आतां चॅनल तरी मॉनिटायज जातो जाल्यार 1000 सबस्क्रायबर जावपा जाय आनी 4000 वॉच our जावपा जाय, तेन्ना चॅनल मॉनिटायज जाता. आनी बाकी म्हणटू तें यूट्यूब चॅनलान डिस्क्रिप्शन आसता ती तुमच्यांनी घालपा जाता, तुमी कसो कंटेंट करता तें सगळें घालपा जाता. सो एकॉर्डिंग टू that तुमच्यांनी यूट्यूब चालू करपा जाता. सो फ्रेंड्स जेदोना यूट्यूब चालू करताय न्ही न्यू चॅनल तेदोना यूट्यूबाची पॉलिसी फॉलो करपा पडटा आनी तेंगे क्रायटेरिया जे रुल्स आसताय ते कोणागेलो व्हिडियो डावनलोड करून तुमी तुमगे हेचेर अपलोड करपाक मेळना चोय. सो ओरिजिनल कंटेंट आहा तोच घालपाक मेळटा, म्युजिका पासून कॉपीरायट येता दुसऱ्यागे म्युजीक पासून यूज केलें जाल्यार. सो एशें कोन्न आसत तें आनिकूय तेजे प्रोसेस आहाय आनी हांव तें मागीर तुमकां अपकमींग व्हिडियोजांनी स्टेप बाय स्टेप सजमून सांगतलो दुसरें कितें कोन्न आसताय तें चॅनल मॉनिटायज जाल्या पर्यंत कितें जाता तें. आनी हांवें एक चालू यूट्यूब अशें केलोलो, मुगे एकलो फेमस यूट्यूबर आहा तो सद्या दुबाय आहा, तेगे इन्स्पिरेशन घेवन हांवें चालू केलेलो. सद्या म्हणटू सगळें ओके चलत बरें आनी केसलें काम करपाक आमी भिवपा न्ही, कितेंय काम जावं आमी लॉसपा न्ही. जेन्ना आमी कितें काम करता न्ही आमी वयर चडटाय आमकां देंवोवपाक 10 जाण रेडी आसताय. सो भिना काय तुमगे भावार्थ दवरून हें कितें आमगे जर्नी आहा ती स्टार्ट करपाची, कितें जावं तें केसलें काम कितें जावं लॉसपा न्ही भिवपा न्ही, एक दीस ना एक दीस तितून सक्सेस मेळटा केसलें कामां. आनी अशें करून तें सगळें आहा फ्रेंड्स. आमगे तरी आमी ड्रीम अचीव करता जाल्यार आमी पयलीं तेजेर एक्शन घेवपाक पडटलें, कोण आमकां आदार करपा ना, कोणा नाका कोण वयर चडलो. सो आमी ही संवसारा वाट चलतना जायती अडचण येतच, पूण भिवपा न्ही, देव आहा सायबीण माय आहा, तेजेर ते चॅलेंजी फॉलो करून आमगे कितें आहा तें काम आमी फुडें व्हरपाचें. सो इतलें फ्रेंड्स आनी चड ना, हांव लॉस ना मुगे हाडल्या कोण कितें म्हणटा यूट्यूब चॅनलार कोण कितें हांव लॉस ना, हांव मुगे कितें आहा तें दाखयत चोय आनी तुमचे बरें सांगातान कितें आहा तें दवरता. सो इतलें आहलो फ्रेंड्स, जस्ट एक मुगे दाखली मॅसेज. आयचो व्लॉग हांवें घरा कडल्यान शूट केलोलो, खूंय आयज हांव भायर सरलो ना. आनी जर तर तुमकां हो बरो लागलो वॉच करपाक जाल्यार चॅनल सबस्क्रायब कराय. I love you friends, take care, bye bye, see you next vlog.